हॅलो फ्रेंड्स, कशे आहे तुम्ही? सो म्हाका सगळी बरी आहे म्हणून आणि हांवूय बरो आहा तुमच्या मागण्यांनी आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आयज हांव येयला म्हाज्या बाबाक घेवन हिंगा फॅमिली बबल प्लॅनेट म्हणटा थिंगा भुरग्यांचें खेळपाचें तें बरें आहा एरिया. सो आतां तुमकां दाखयता थंय हिंगा म्हणटा तें बबल प्लॅनेट हें एंट्रन्स तेंचें आनी हिंगा अशें करून भायल्यान आहा कळ्ळें तुका. सो भितर एंट्रन्स वचपाचें तेंचें हय आनी हांगा बबल प्लॅनेट पळय आनी भितर रिसेप्शनाक ऑनलायन टिकेट पळय हिंगा स्कॅन करपाचो कोड बोर्ड ओके. तेंचे रुल्स रेग्युलेशन पळय हिंगा आहा कळ्ळें तुका. आनी पळय एंट्रन्स तेंचें कळ्ळें थिंगा रिसेप्शन आनी हें तेंचें पळय हिंगा सिटींग एरिया. आमी ऑलरेडी टिकेट्स बघितले आनी पळय आमकां रिस्टबँड दिताय थिंग घालपाक ओके. आनी बरें आहा तेंचे एरिया पळय बसपाक सिटींग एरिया आहा पळय भुरग्यांचें पळय रिफ्रेशमेंट बसून आहा हिंगा जाय जाल्यार बारीकशें तुमकां कळ्ळें. वॉशरूम टॉयलेट्स पळय सो स्टार्ट एंट्रन्स पळय न्हू हे पळय ते सायडीन वचपाचें भुरग्यांचें. सो आतां पळयता एक्सपिरियन्स कशें तें आनी दाखयता मेवता तुमकां मागीर. सो हे पळय एंट्रन्स सो भितर सरपाचें लोकूय आहा जायतो बबल प्लॅनेट बरें आहा तेंचें. वाव वयस हेल्मा हाली अबे बाबा पळय कितें करता वयस. What is this? Fish? बरी रिफ्लेक्शन हा सारकें. चलो सारकें बरें रिकमेंड करता कोण भुरग्यांक आहा पळय तांकां घेवन येवचें. बरी एरिया सारकें पळय फिशीस पळय अरे जंप जंप ग्लासार रिफ्लेक्शन जाता बरें. थंय कितले लोक आहा पळय हिंगा वेरी ब्युटिफूल सारकें. सेकंड डोर आहा वचपाक भितर ओके. एल्मा आतां आमी नेक्स्ट हितून वयता. सो या नेक्स्ट कितें आहा तें. सो आतां दुसरें एंट्रन्स हिंगा बलून्स आहाय सगळे थिंग बलून्सा भितर वयता आतां बरें पळय. वाव सो ब्युटिफूल भुरगीं सारकी हांव तें गुबार ते बलून्स सारकें बरें बुडलो बाब इलो जाता बलूना फुडें. बलून नायस बलून म्हणल्यार पिसो जाता. Catch the balloon. Catch. Yes.
आनी भुरगीं फोडटाय दिसता बलून. बरें हा, सो रिकमेंड करता भुरग्यांक घेवन येवचें. फॅमिली हें बरी एरिया. एड्रेस घालता मागीर डिस्क्रिप्शन. भुरगीं पळय बलून. वाव, सो ब्युटिफूल. बाबा लिपलो पळय बलून आतां धाकटो जाता इलो. व्हडलीं भुरगीं व्हडले बा सगळे येवता. टेंशन ना, कोणाकय येवं जाता. सो नेक्स्ट रूम म्हाका बलून आहा आनी गायले पळय प्लीज डोंट लीन ऑन द डोम. सो हाका व्हडलो बलून केला पळय. What is this? Big balloon. Big bubble. Big bubble. Come. So, my भितर entrance ha tenka. Wow. So, बरें दिसता सारकें. ही बरी वॉकवे हा तेंची बरी हें गेला. कंटिन्यू टू एक्सपिरियन्स अशें बबल प्लॅन. आतां पळोवया नेक्स्ट कितें आहा तें. खबर जालें खबर ना. So one of the best part हिंगसर म्हाका पळोवंक लायक जाला. स्मॉल बबल्स पूल केला तेणी. आनी हिंगा वयतलो जाल्यार न्हू तें लॉकर्स केलाय. शूज घालूंक मेळना, एसो सॉक्स घालून देंवपाचें. ओके. So one of the best part पळय बबल्स सारके उड्डाय मारपाची कितेंय करपाचें. बलून तेंचे हे कशें रबरी टायप मातशें प्लास्टीक. आनी पळय आतां हांव आतां हांव आतां लिपलोलो आसा बलूनान. तुमी चोवंक शकता. एंड आय एम हायडींग. Alma, come. Yay! बाबूला पळय बलून म्हणल्यार आनी पोय केलें. ओके. आनी पळय. What happened? You're going inside? पड गो अशें गप्प करून पड गो. ये 1 2. Oh, त्या दाढी पडतो पे. 1 2. Come. What is this balloon? आम्ही सगळी हितून हाय बलूनान हितून बरी न्हीद पडटा. आनी हांव लिपलोलो आसा. ओके. आनी इट्स लायक ना स्विमींग इन बलून. सो सगळ्यांनी येवचें हिंगा. बरें एक्सपिरियन्स सारकी भुरग्यांक. आनी आमकां भुरगीपणार म्हण आमकां मेवना असलें. व्हडलीं जावन भुरगीं जावया आतां व्हडलीं जावन भुरगीं जाले. आनी आतां एल्मा. आनी म्हाका लायक जालो हो पार्ट तेंचो. हो आनी तो नुस्त्याचो
अंडरग्राउंड म्हणजे स्क्रीनय पोंदा नुसती स्क्रीन भोंवताय दाखयताले हय बलून जाय ती हाय कळलं ना तुमकां सो हांव तुमकां लिंक घालतलो डिस्क्रिप्शनान लोकेशन पार्किंगा मात मातशें इशू आहा सो पार्किंग मातशें पळोवचें पडटलें तुमी नाल्यार तुमी बसीन येवंक जाता थिंगसान कित्याक पार्किंग तेंचें ना स्पॉट ना आनी फॅमिली म्हण तूं जाणा कितें म्हाका म्हण पार्किंग बरें भितर मेवलां चलोन येयला फुडें 7-8 मिनट चलोन आनी टिकेट ऑनलायन बूक केल्यार सवाय पडटा आनी ऑन द कावंटरार केल्यार मातशें म्हारग सो ऑनलायन तेंचे एप आहा कळ्ळें तेजेर तुमी डेट्सा प्रमाणे तेंची प्रायजीस आहाय वीकडेज विकेंड्स सो तुमी मागीर चॅक कराय आनी बरें आसा एक्सपिरियन्स की भुरगीं उडी मारताय सो तेणें लॉकर्स केलाय भुरग्यांक म्हणजे सगल्यांक कोणाक मोची घालूंक मेवना बायकिंगा उडी मारप सो तुमी तेन्ना सॉक्स हाडपाचे घालपाक अशें म्हणल्यार मोच्यानी आसताय न्हू सॉक्स सो लोक जायत येता पळय कळ्ळें आनी आतां तुमकां मागीर ओके हांव मातसो भुरगें जाता आतां ओके सी यू सून पार्ट बल्ब पुश केले हिंगा हात लावपाक न्हू ही हेणें सांगलां ओके लायटीची तेणी शो केला हिंगा बेस्ट एक भितर सरपाचें आउट करपाचें आतां हिंगसान भायर वचपाचें कंटिन्यू दीस वे हिंगा थंय बसोन ते तकले हें घालपाक ते कितें म्हणटा हेका तूं थंय बस गायले न्हू तूं फरें पडटा काळजी दिसता तूं हांवें गायलेलें एक पाटी सो तें तकले घालपाचें आनी पळोवपाचें मुवी टायप कितें तें पे करूं पडटा कितें पळोवंक जाय जाल्यार ओके सो हें व्हडल्यांक कशें एडल्ट्स ओके हें पळोवपाचें आनी बायकले सारकें कोणशा वयर पावला न्हिल्लें जाल्यार खबर ना तें सगळीं वयर गेलें हय आतां मनशां ती मनशी काय म्हणून ती पयल्या मॅनिक्यून ती आनी हांव खरें मनशी काय म्हणून तेणे बेश्टे डमीज अशें करून धरले पळय कळ्ळें सो आतां आमी आनी एक एरिया येयल्या वयताय पळोवपाक दुसरी पळय रोबोटीक कितें आहा पळय वय पळय पळय म्हाका बबल सो भितर म्हाका बबल हे पळय पळय इट्स ए बलून A little bit faster. Let's go for let's say wait say bubbles pop the bubbles but then bubbles are like okay it's a nice and my attention merchandise store Laura. कितें जाय जाल्यार भुरग्यांचे सगळे टॉयज आनी ते बबल फिश डाक पळय ते बाबा एक न्हांवता तेंका हांव तेका एक डाक घेता पळय जाय ते बॅग आहाय कॅप आहाय ओके तुमी येवचें आनी मागीर हिंगसान मागीर एग्जीट आमगे दाखयलो पळय स्टार्टींग बसपा एरिया आहा म्हणटा ते सो जालें आमी आतां वयताय घरा आनी दीस इज एग्जीट हिंगसान गेलोली भितर आनी भायर सरपाचें पळय तुमी स्टार्टींग दाखयलेलें पळय फ्रेंड्स
बरी प्लेस हा भुरग्यांक जर सारकी बरी रिकमेंड. सो भुरग्यांक जर सारकी बरी रिकमेंड करता यो हांव भुरग्यांक घेवन फॅमिली. ओनली प्रॉब्लम इज पार्किंग मात थिंगा पळय मेन रोड हिंगा पार्किंग बाकाय ना करूंक मेळना हिंगा. सो तुका दुसरी सायडीच्यान आनी हांवें पार्किंगा फुडें केला. म्हाका थोडें 7-8 मिनट्स वॉकिंग वचपाचें आहा. आनी हय बबल प्लॅनट बरें आहा. तेंचे आख्खें एरिया आख्खी एक्झिबिशन एरिया म्हणटा भशेन आख्खी एरिया हिंगा आख्खी व्हडली आहा. आनी हांवूय एन्जॉय जालो. कळ्ळें तुका आमकां व्हडले ल्हान आसतना मेळ्ळो असली उडी मारपाची बबल्स. म्हाका जाता तें स्विमींग पुलाचे लायक जाना बबल्स. सो येवचे भुरग्यांक घेवन तुमी. फॅमिली कोण आहाय तेंकां खबर आसतलो चडशे. कोण फॅमिली नाय तेंकां कोणा खबर ना जाल्यार सारकें स्टेडियमा कडेन ऑपोजीट सायडीच्यान म्हणल्यार थिंगा फॅमिली पार्क आसा थिंग भितरल्यान रोडान येवचें पडटा. फुलटन रोड म्हणटा तिका. हाजेर घालता मागीर डिस्क्रिप्शन. बबल प्लॅनेट मारलें जाल्यार रोखडें येता. फॅमिली मारलें जाल्यार कळ्ळो काय. आनी तुमी जर बुकींग ऑनलायन करता जाल्यार सवाय पडटल्यो टिकेट्यो. कितें ऑन द स्पॉट तेंची उणें 28 पावंड दिसता म्हाका. आमी ऑनलायन बूक केलेल्यो तरी पूण आमकां ते इन एडवान्स बूक करता जाल्यार मातशें सवाय दिसा प्रमाणे आहा तेंच्यो. सो तुमी पळोवन करचें. आनी सो फ्रेंड्स सोजमोता तुमकां म्हाजो व्लॉग आयचो लायक जालो आसतलो म्हणून. आनी लायक तर जालो जाल्यार तुमी लायक करचो, शेअर करचो, कमेंट करचो आनी सांगचें कमेंट करून व्हिडिओ कसो आसलो तो. आनी अशें कितें आहा जाल्यार तुमकां हांव व्लॉग काडून दाखयतलो. ओके. तेंक चड थंडाय पडले चड खंय वचोंकूय मेळना कळ्ळें. आनी आयचो व्लॉग इतलोच. आनी मेवता तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान. टिल देन टेक केअर. बाय बाय अँड गॉड ब्लेस यू ऑल.